युरी आलेमांव हाणें कुट्टाळे जावपी येरादारी कोंयडेचेर 3 व्हिडिओ प्रसारीत करून सरकाराची घाळपणां उक्ताडार हाडल्यात. ह्या व्हिडिओन कुट्टाळे जंक्शनाचेर येरादारीचें योग्य वेवस्थापन जायना हें स्पश्ट जाता. हे सुवातेर जे येरादारी पुलीस तैनात केल्यात तांकां योग्य प्रशिक्षण दिवपाची गरज आसा. रस्त्याचेर दवरिल्ली गरजे भायली बॅरिकेड्स, ताका लागून जावपी वाहनांची गजमुड्डी, येरादारी वेवस्थापना विशीं जाण नाशिल्ल्या पुलिसांची नेमणूक अशा दिशा दाखोवपी तकट्यांचो उणाव ह्या कारणाक लागून कुट्टाळे सदांच येरादारीची कोंयडी जाता. सरकाराची गाळपणां हाका कारणीभूत आसात. सरकाराचें हे गजालीचेर साप्प दुर्लक्ष जालां अशें विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमांव हाणें म्हणलां. It is completely लोकांक त्रास जाताय and the transport minister should come out with, म्हाका दिसता, कम क्लियर जें मेस आज जाता, सो मच मेस, लोकांक इतले त्रास जाताय. सातां जे भायर सरताय ते 9, 9:30, 10 पावताय सावथान. It is a complete chaos this because of bad roads and this traffic management, specially now during this season, festivity जे आमचे आहा. During this time, this type of traffic problem is absolutely, I condemn this and the transport minister should immediately rectify it. So what solution?